भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Zephaniah chapter 3 verse 17. या सकाळच्या वेळार देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मोदे आसा जैत दितलो झुजारी तो. सर्वेस्पर तुजो देव आज तुज्या मोदे आसा जैत दितलो झुजारी तो. तुज्या विशीं तो आनंद भरीत जातलो आपल्या मोगान तुका तो नोवी करतलो. उत्साहाच्या दिसा संतोषतात आणि उल्हासतात तशे तो संतोषतलो आणि उल्हासतलो. वर्स 18. हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो ताची लस तुका आणखी बगूंक पडची ना. आज आमचे निर्भागपण पयस करतलो जेजू आमच्या संगात आसा. वेळ घडी ताणें आमकां फावो केला ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. बापा पुता पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक आमी अर्घा दिवया आराधन करया स्तुती करया. तुका नांव वाडटल्या येसुम्या कित्याक सर्ग आनी संवसार तुवें रचताय. तुजी स्तुती करता तुका वंदिता तुका वाकणटा म्हणून ह्या गायनाद्वारे आमी जण एकले स्तुती कर म्हणया वळार. वडवीक तुजी गाता वडवीक तुजी गाता तुझे नाव कंटा तुझो मोग नियाळटा तुका हरसिता येदन्या. तुका नाव वाडटा येसुम्या वडवीक तुजी गाता. सोबी संसार तुवें रचलोय फुलां फळांनी नेटयलोय. विविध रस्ता मदलो मनशाकून सोबारलोय तुज्या सारक्या रुपीत केलो. तुका नांव वाडटा येसुम्या सम्यक आमी अर्घा दिवया वाकण आज प्रत्येक नवदीस ताणें आमकां फावो केला. आज ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावन रावया. ताणें केल्लें सर्व करया सकाळच्या अर्घ दिता आसतना ताका आमी स्तुती करया वंदया वाकणया नमस्कार कर म्हणया वेळार. आयचो दीस आमी
देवाच्या हातान समर्पित जेजू राय जो राय उर्वीक तुझी आज आमच्या मध्ये हजर आसा त्या दुनियाक आमी स्तुती करी आणि म्हणया वाढता येसुम्या उर्वीक तुझी गाथा प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मोगाचेर आज जेजू रायाचे फेस्त जावन आसा. जेजू राय सो राय आमचो सोमी सडवंदार जीवदातार जावन आसा. आज उबारी आनी ताचें नांव वर्ते आनी वर्ते कित्याक तो एकलोच आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा. हांगाची दोन टेस्टमनी आयकुया ते जेजूक आमी अर्घा दिवया आयच्या दिसा. Praise the Lord. I'm from Bangalore. I would like to give a testimony on behalf of my brother. From a very long time, nearly a year, we were looking out for a proposal for my brother. We tried through many ways and many people, but all our efforts were in vain. We couldn't find a suitable match. Hence, we were very anxious. During this time, my mom forwarded me this link and also requested to send a petition to Brother Prakash about this matter. Brother Prakash gave us the word of God, and me and my family continuously started repeating the word of God. Also, when I just opened the link, it was on 8th of September, the feast of Our Lady, and Brother Prakash had mentioned he would begin the 21-day parable prayer. Though I couldn't join the live link, I used to watch it and pray during my travel to and from work. And I cannot even imagine that within a very short time, we miraculously got connected to someone, and finally it was a suitable match. It is indeed such a great miracle because when we tried so much for a long time, it was not possible and very difficult too. But when we surrendered to God and started repeating the word of God, which Brother Prakash gave us, that is Psalm 107:6, we miraculously found the right partner for my brother. I'm really thankful to my Lord Jesus for this beautiful, wonderful miracle in our life and also my brother's life. Also, I thank Brother Prakash and his team for their constant prayers, guidance, and for this wonderful prayer service they are conducting. May all continue to be blessed and be a blessing to all of us as well. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Amen. प्रेज द लॉर्ड. हांव सेलीन मुंबयतान उलयतां. मुंबयतान म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशिता. म्हजो भाव पद्र्याप तो एप्रिलान इंडिया आयिल्लो. ताका मे म्हयन्यान रिटर्न इटली वचूंक आसलें. ताचें मुखलें शिकप डॉक्टरेट करूंक आनी एप्रील एंडाक लॉकडावन जालें आनी इंटरनॅशनल फ्लायट बंद केली आनी तशें ताका इटली वचूंक जावंक ना. आमी मुस्तू मागोवन आसल्या ताच्या पासत. आमी ऑक्टोबरान ताका डॉक्टरेट करूंक एनरोल जावंक जाय आसलें आनी ताका इटली वचचें जाल्यार इटलीच्या हेल्थ मिनिस्टरांत लेटर जाय आसलें आनी ताका लागून तांणी एप्लाय केलें आनी ऑक्टोबराच्या 13 तारखेची तिकेट बूक केली आनी ऑक्टोबराच्या 11 तारखे म्हणसर वाट पळयली तरी पूण ताका लेटर येवंक ना. मागीर 11 तारखेर सांजेर 6:30 हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान मागता म्हूण सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी आमकां रिपीट करूंक सांगलें. हें वर्ड ऑफ गॉड हांवें म्हज्या भयणीक आनी भावाक धाडलें आनी सगळ्यांनी मागलें. 12 तारखेर 3 वरांच्या आराधना वेळार मागलें. 3:30 म्हजो भाव टिकेट कॅन्सल करूंक प्रोसेस करूंक आसलो आनी आराधन काबार जावन 10 मिनटान ताका मेल आयलें लेटर मेळ्ळें म्हणून आनी ताचें टिकेट कॅन्सल करचें रावयलें. येदें व्हडलें आजब केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. 5 प्रॉमिसेस आमी जाण एकलें सांगात उच्चारता आसतना पर आमी इल्लेशें मिस्टेक केला. तें लेवी शास्त्र म्हणजे थंय विळाप म्हणला. लेविटिकल्स जावन आसा तें लेवी शास्त्र. पोरण्या टेस्टामेंटांत लेविटिकल्स म्हणला लेवी शास्त्र. दयाकान थंय पळया लेवी शास्त्र 20 आनी 24-11 थंय इल्लें तितून घेवया. पर सांगात म्हणी आमी लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 11. हांव तुमच्या मदें म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. साम चॅप्टर 25 वर्स 3. तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे नात
पूण कारण नासतना विश्वास करता ते निराशी जातले. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळूं. साम चॅप्टर 143 वर्स 11. सर्वेस्परा तुझ्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांभाळ. तुझे न्यायनितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. साम चॅप्टर 25 वर्स 17. आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. प्रत्येक तरान आज सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांभाळू. प्रत्येक तरांचो आशीर्वाद आज मागून घेता आसतना परत दोन टेस्टिमनी आयकुया, ताका अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टामणी दिवंक आशेतां. हांव मस्त डिप्रेशनार गेल्ली. जीवघात काडूंची ताळणी म्हाका येतली. त्या वेळार म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचें लिंक धाडलें आनी सकाळीं दनपारां हांव मागणें आयकतली. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका किर्तन 22 ओळी 5 आनी किर्तन 50 ओळी 15 हें देवाचें उतर रिपीट करून म्हाका सांगलें आनी हांव तें रिपीट करतलें. आनी अजाप म्हणले बरी देवान म्हज्या मतीक समाधान दिलें आनी आतां कसलीच ताळणी म्हाका येना जीवघात करची आनी हांव मस्त बरी आसां आनी मस्त समाधान म्हाका मेळ्ळां म्हज्या मतीक. देखून देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशक आनी तांच्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबाक देवाची दाराळ आशिर्वादां मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव शांती मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत सुमार साबार तेंपातावन घरा येनातलो. वायट इश्टांक आतां मेळोन भायल्या भायर रावतलो. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें हांव सदांच आयकतालीं आनी ताका हांवें पिटिशन धाडलें म्हज्या चॅरके खातीर मागोंक. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. 2 हप्त्यां भितर म्हजो पूत पाटी आयलो. आतां तो आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच जायते उपकारां आमच्या जिवितांत ताणें केल्यांत आमकां समेस्तां बरी भलायकी दिवन राखलां. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पांगडांक आमच्या खातीर मागल्ल्या समेस्तांक तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दाराळ आशिर्वादां तांच्या मिसांव कामाचेर हांव मागतां. तशेंच देव तांकां बरी भलायकी मतीचें समाधान दिवन राखून दी म्हूण मागतां. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो आज प्रत्येक तरान देवाच्युत जेजू रायचे फेस्त जावन आसा. हर एक स्वत जेजू रायचे आज फेस्ताचें आचरण करता आसतना ताचें नांव आमी वयर उबारया. आज दनपार आमची 1 घंटेचें आराधन आसा. 3 ते 4 सिर्फ आराधनांत आमी प्रत्येक तरान जेजूक आराधन करून ताचें नांव वयर उबारया. प्रत्येक तरान आज म्हज्या मोगाचेनो एक मोठवी शिकोवण आमी लूक चॅप्टर 8 वर्स 24. लूक चॅप्टर 8 वर्स 24. जेजू सरशीन आयले आनी ताका जागोन मेस्त्री आमी बुडटाव. प्रत्येक तरान म्हणून बोबाट मारले. जेजून उठोन वाऱ्याक आनी उसांबोळारांक बेश्टयले. तेदवा वारे वादळ रावले आनी सकट शांत जाले. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो एक मोठवी ओळी आज आमी सकाळच्या नियाळ करता आसतना जेजू रायाच्या फेस्ता दिसा जेजू आमचो राय जावन आसा. जेजू आमचो सोडवंदा जावन आसा. जेजू आमचो जीवदातार जावन आसा. तुमी हर एक दिसा एटलिस्ट 9 टेस्टिमनी आयकतात. कोणेंय केल्ली न्ही. ओन्ली त्या रायाच्या रायान ताच्या पदवेन आज आमचें जिवीत बदलावण केला ताणें. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो पळया जेजू त्या बोटीर या न्हिदोन आसता वेळार जेजू सरशीन येवन जेजू सरशी आयले आनी तांकां जागोन म्हणाले मेस्त्री आमी बुडटाव. जेजूला घेवन ते म्हणाले मेस्त्री आमी बुडटाव. जेन्ना उसांबोळ दर्यो उसांबोळ जावंक सुरू जालो जेजू एका सुवातेर बरी न्हीद काडनासलो. शीस घाबरले. शीस चिंतले की आमी बुडटाव जेजूय बुडटाव. म्हज्या मोगाचेनो शिसांच्या मुती इतले वचूना की उदक सर्ग संसार जे कितें सगळें ताणें रचला
ताचेर अधिकार चलोवन आसा म्हणल्या विशयान तांकां विचारलेत ती. आनी जेन्ना भोरच्या वेळार सगळे मोचव्यार उदक येवंक सुरू जालें, मोचव्यार उदक येवंक सुरू जाता आसतना ते धांवून वेता आनी म्हणटा मेस्त्री मेस्त्री आमी बुडटाव. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. म्हणजे तितलेच आवाज जेजूच्या कानार पडल्या तक्षण जेजू उठा लागलो आनी वाऱ्याक आनी वादळाक फर्मोंक लागलो आनी सगळे शांत जाले. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या दिसपडत्या जिवितांत चालत्या जिवितांत आमच्या घराब्यांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या वावरांतय जावफ्रो आमच्या कामांतय जावफ्रो दिसपडत्या जिवितांत कितल्या पटी असलीच लारां उठोन आसात. बरच्या बरी आमी भोगते आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू हांव एक तुमकां मोठे घडीत तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक म्हणल्यार लास्ट 2 म्हयन्या पयले एका व्यक्ती म्हणा लागलो सुमार 11:30 12 o'clock राती फोन करून म्हणालो ब्रदर आनी म्हाका जिवंक जायना, हांवें मोराचें म्हूण डिसायड केला आनी सुसायड करचें म्हूण हांवें डिसायड केला. हांव कितें जालें? तो म्हणा लागलो की कांयच ना, लाखांनी रीण आसा, हे रिणांतल्यान म्हाका बचाव जावंक जायना. हांवें कितले रीण आसा? 20 लाख. हांवें 20 लाखा खातीर तूं जुकाण घेतय? 20 लाखा खातीर सुसायड करून तूं भायर सरलाय? देवान तुका हात पांय दिला, बरी गिन्यान दिला, जाणवाय दिला, बळ दिला, घटाय दिला. तुजी प्राय ओनली आता 45 years. आणखी लांब अवकाश आसा तुका. आज तूं सिंपल रिणा खातीर आज ह्या रिणाचेर अधिकार सोरिल्लो जेजू तुज्या जिवितान वर्तो जावन आसा. आज ताचेर पातयेवंक शीक, ताचेर पातयणी दवर. तो तुका वाट दाखयतलो. कित्याक तो ताणें ह्या संवसारांत तुका धाडला. आज खंयच्याय कश्टान जावफ्रो ह्या खंयच्याय प्रॉब्लम तूं रिणांत सांपडले जाल्यार तो त्या देवाक परत तो देव म्हणून वळखूंक शीक. तो देव म्हज्या जिवितांत अद्भुतां करता म्हणून तूं विश्वास दवरूंक शीक. खंडीत जावन तोच जेजू तुका वयर मारतलो. तो तुका सांडून घालिना. कित्याक म्हणून देवाचें उतर म्हणटा की हांगा पळया जफानिया chapter 3 verse 18 पळया. जफानिया chapter 3 verse 18 हांव तुजे निर्भाक पयस करतलो. ताची लज तुका आणखी भोगूंक पडची ना. ताची लज आणखी तुका भोगूंक पडची ना. ताची लज आणखी तुका भोगूंक पडची ना. आज तुका 20 लाख रीणाचो लज नाका. समाजान तुका तकली उखलूंक जायना म्हणून चिंती नाका. परतून त्याच समाजान तूं तकली उखलून चलतय. जावफ्रो कोणें तुका फसयला, कोणें तुका सकयल घाला, कोणें तुका लोटून घाला, जावफ्रो कोणें तुका चीट केला. आज तुजें घर येला म्हाका वता म्हूण तूं चिंतय जावफ्रो आनी तुका होप ना. आज लोकां मुखार म्हाका लज म्हूण तूं भोगतय जावफ्रो. तुजो देव तुका लजेक पडोवंक दिना. त्याच सुवातेर तुका रेस करतलो. भिया नाका. तुज्या रीणकाराक उलय तूं, भिया नाका. म्हज्या मोगाचें ल्हानशें मागणें केलें आमी मागणें केलें. देवाचे उतार सांगात आमी रिपीट केलें आमी. मागीर दुसऱ्या दीस म्हणा लागलो ब्रदर हांव जियेता, हांव जियेता, कितें ना कितें करून जियेता. कित्याक म्हळ्यार सकाळीं व्हिडियो आयकलो हांव. म्हज्या मोतीक समाधान भोगूंक सुरू जालें. कित्याक म्हणल्यार म्हजें तें कावजिणी भिरांतली पयस सुरू जालें. ब्रदर म्हजें घर येला म्हाका वेता म्हणला जाल्यार हांव भियाना ब्रदर. कित्याक देव म्हजें घर येला म्हजो दिवचो ना, दिवचो ना. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान तो बँकांत गेलो. दुसऱ्या दिसा उलयलो बँक मॅनेजरा कडेन. पळय म्हाका थोडोसो टायम दी, हांव सगळें म्हजें रीण फारीक करता. कित्याक म्हळ्यार जें कितें म्हजें तें सूख जालां हांवें तुमचे फोन उखलूं ना आनी तुमकां येवन मेळोंक ना. ताणें परतून ताका 2 म्हयन्याचो टायम दिलो. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 2 म्हयन्यांनी ताणें मागणें करूंक सुरू केलें. एक दुसरें म्हज्या मोगाचें न्हू देवान ताका गिन्यान दिली, जाणवाय दिली आनी एक मोठो बिजनेस करूंक सुरू केलो. रात आनी दीस तो आनी तेच्या बायल वावरूंक सुरू केलें. मागणें दवरतालीं आनी काम करतालीं. म्हज्या मोगाचें न्हू 2 म्हयन्या त्या 1-1.5 म्हयन्या भितर म्हज्या मोगाचें ताणें सुमार पयशे बँकाक फारीक केले. त्या मॅनेजरान आणखी टायम दिलो. आतांय ती रातां दीस मेहनत करनासात. कित्याक देवाची दैवीक सकत तांच्या वावरांत ती पळोवन आसा. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आज आमी कितल्या आमच्या जिवितांत बुडता म्हूण चिंतला जावफ्रो. बुडच्या वेळार सुसायड करचें चिंतल्या व्यक्तीन म्हज्या मोगाचें समाजांत म्हाका मान ना आनी म्हाका जिवंक जायना म्हूण चिंतल्या व्यक्तीन म्हज्या मोगाचें जेजूचेर पूर्ण भरोसो दवरलो. कित्याक ह्या शिसांनी वचून जेजूक म्हणलें की सोम्या आमी बुडटाव. त्या क्षण जेजू उठलो आनी लारांक आनी वादळांक त्या सोम्यान शांत केलें.
ह्या बाबाची जिवीत आसता इतल्या लाखाच्या रिणाक एका उतरान म्हज्या मगोचेर तो मॅनेजर शांत जालो आनी ताका अवधी दिवंक लागलो, टायम दिवंक लागलो. पळय टायमाच्या पयलेच ताणें कितेंय बँकाक भरले आनी वरते आनी डबल त्रिबल टायम दिवंक सुरू जालो. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मगोचेर देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. लूक चॅप्टर 1:37. आज प्रत्येक तरान ह्या मॅनेजरचें मन बदलेलो मात्र न्ही, देवान टायम दिवंक सुरू केलो आनी खंयचे एक ल्हान बिजनेस ताणें गोबेलें घरा सुरू केलो म्हज्या मगोचेर तांतूं देवाचो आशिर्वाद देवंक सुरू जालो. आज रातन दीस मेहनत करता जाल्यार तांकां पुरो आसतना म्हण भोगनासतना कंटिन्यू व्हिडिओ आनी इंटरसेशन प्रेयर कंटिन्यू चालू दवरन तांच्या कामांत ती मग्न जावन आसात म्हज्या मगोचेर. कितेंय तांकां बरें इन्कम मेळटा त्या सुवातेर ते व्हरून व्हरून ती बँकां दिता आसात. हालेलुया, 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 हालेलुया. इतली वर्सांची मोत स्टक जावन आसते, बंद जावन आसते, कितें करचें म्हण कळीत नासलें. लॉन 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 म्हण खाली भिवन कावजेवन आसते. जेन्ना जेजूच्या ताणें दिश्ट लायली ते जेजूक पातयेवंक सुरू केली. आज जेजू तांच्या वावरांत काम करता आसा. पळया मोरिया आनी जुजे सांगाता जेन्ना जुजे काम करता आसतना जेजू तांच्या मदें आसलो. सेम जेजू म्हज्या मोगाचेर आज तांच्या वावरांत रावलो आनी तेचे वावर फळादीक करूंक सुरू केलो. त्या वावरांत आशिर्वाद देवान दाखयले मात्र न्ही, आतां तांचे वावर हर एक वाडते वाडते वेते आसा. म्हज्या मोगाचेर जेजूक आमच्या जिवितांत घेवया, जेजूक आमच्या वावरांत आपया, जेजूक आमच्या घरांत आपया, जेजूक आमच्या जिवितान आपया. म्हज्या मोगाचेर जेजू खंय आसा ताका पयलो जावं खंय दितात, खंयच्या सुवातेक आमी आराधन करतात थंय ताची दैवीक सकत आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्या बाळांचेर जण एकला तें वळोन येता आसा. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचेर तोच जेजू आज आमच्या जण एकल्याचें निरासपण पयस करतलो. आज त्या सुम्या संगे सुम्या आमी बुट्टाव, आमकां वाट दाखय, आमकां बचाव कर. जेजू आपया आपया, खंडीत जावन ताका जागो दिया आनी तो सगळें करतलो. तो तुमची गिन्यान वाडयतलो, हातागाले काम पोता पावयतलो, मुखली वाट तो उक्ते करतलो. एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजांत दवरया, दोळे आमची धांपया. ते जेजूक आराधन कर म्हणया वेळार, कित्याक तो रायचो राय जावन आसा, तो आमचो धनी जावन आसा, तो आमचो सडबंदार जावन आसा, तो आमचो जीवदातार जावन आसा. ते जेजूक अर्घ दिवन म्हणया, प्रत्येक तुका नावाडटा हांव सुम्या, तुका वाखणटा हांव सुम्या, तुका आमी स्तुती करता हांव सुम्या, तुका आमी वंदिता हांव सुम्या. तूंच आमचो आसो, तूंच आमचो भरवसो जावन आसा. मोगण कुटाम फावो केले, क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागयले, जीवन पावन केले. तुका नावाडटा येसुम्या. बघा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता. तुज्या भगवंताने मोदी रक्तान बलिदान कर, आशीर्वादीत कर, नॉयत कर, ब्लेस कर. तुज्या कृपेन आमकां भर सगळ्या वायट तर विघ्नांतून आमकां राख म्हज्या जेजू. तुज्या आत्म्यान आमकां भर सुम्या जेजू. आयचे दिसा आमकां जण एकला तुज्या दिश्ट लावन रावोंक, तुज्या एक सावन रावोंक आमकां कृपा बळ सकता बाई. तुज्या आत्म्यान आमकां भर सुम्या, तुज्या ध्यानान आमकां भर सुम्या, तुज्या कृपेन आमकां भर सुम्या म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून मागता. तुझो मोगनी आता तुका हरसीता येदन्या. प्राइज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे आज दनपारा दीस 3 ते 4 एक घंटो विशेष रितीचें आराधन आसा. दयाकरून कुटुंबा समेत हे दनपाराच्या आराधनान भाग घेया. आज सुखान आसतना हे आराधन भाग घेवन तर जेजू रायाच्या रायाक आमी आराधन करया, स्तुती करया, वाखणया. कितलो लोकांचो उपवास आज आसा. आज प्रत्येक उपवासात ठरयल्या तुमकां जण एकल्या बाबडे जिवीत आशिर्वादीत जावन तुमच्या उपवासाद्वारे जायत्या लोकांची बाचावी लाव जावं दी. अरे वायटांत जेजू तांकां सुटका लाभून मागया. आमेन.